येवकार सगळ्यांक. तर आयज हांव करता भरिल्ल्या तोराचें लोणचें. पयलीं आमकां तोरां चपणान घालपाक जाय. तर हांगा हांवें तोरां घेतल्या आनी ती हांव बरी पुसून घेता. एका परातीन काडून घेता. हांगा हांवें मोठें मीठ घेतलां. पयलीं मीठ घालता, तोरां घालता, तोराच्या वयर परत मीठ घालता, वेवस्थीत अशी तोरां घालून घेवपाक जाय. परत मीठ घालता. वयर हांव एक प्लास्टीक पिशवी दवरता, तेजेर एक प्लेट दवरता आनी बरी चेप्पाक लागून रगड्याचें फातर दवरता. तर 8 दिसान चपणांतली तोरां तयार आसा. आतां हांव खाळ एका आयदनान काडून घेता. मसालो करपाक हांवें काश्मीरी रेड चिली पावडर घेतला, मेथयो घेतल्या, हिंग घेतला खड्याचो, सासवां घेतल्या आनी हळद घेतल्या. पयलीं हांव सासवां भाजून घेता. हिंग भाजून घेता. कायलीन 2 चमचे तेल घालता. मिरची पावडर भाजून घेता. जस्ट 2 मिनटां आमकां हो भाजून घेवपाक जाय मसालो. मेथयो भाजून घेता. कायलीन तेल घालता. हें तेल आमकां बरें गरम करून घेवपाक जाय. तोराचो खाळ गरम करून घेता. सासवां कुटून घेता. हिंग कुटून घेता. हिंगाचो बरो बारीक पावडर करून घेवपाक जाय. मेथयो कुटून घेता. आता हे सगळे मसाले आमकां मिक्स करून घेवपाक जाय. मिरची पावडर घालता. हळद पावडर घालता. हिंग घालता. सासवाचो पावडर घालता. मेथयेचो पावडर घालता. आता हे सगळे आमकां बरें मिक्स करून घेवपाक जाय. तोराचो खाळ घालता. हे सगळें आतां बरें मिक्स करून घेता. हांगा हांवें तोरां घेतल्या. तर तोरांतली बी हांव पयलीं काडून घेता. तोराक अशी चीर मारता. आणि बी काढून घेता.
तर सगळ्या तोरांच्यो अश्यो बियो आमकां काडून घेवपाक जाय. घातले मगे घातले. आता हांव तोरांनी मसालो भरून घेता. असो वेवस्थीत आमकां तोरांनी मसालो भरून घेवपाक जाय. हांगा हांवें एक बरणी घेतल्या. ह्या बरणीन आमकां तोरां वेवस्थीत घालून घेवपाक जाय. गरम करून थंड केल्लें तेल घालता. तोराचो खळ घालता. परत तेल घालता. खाळ घालता. तर तयार आसा भरिल्ल्या तोराचें लोणचें.